स्पीकर सर, ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना जे स्वप्न आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर म्हणजे विकसीत भारताचें जे स्वप्न आमकां दाखयल्लें आसा ताजोच आधार धरून म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल CM विकसीत गोंय कशें जातलें नाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय कशें जातलें ह्या आधार धरून म्हाका दिसता हे बजेट तयार केल्लें आसा. हे सरकार आमचे अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तिनूय गोष्टीच्या विचारधारेचेर धरून आमी वतात आनी त्या खातीर ते धरूनच म्हाका दिसता एक बॅलन्स्ड बजेट आज ऑनरेबल CMान दिला. आनी हाज्यान सगळ्यान बरी गोश्ट जाल्या म्हणटा ती कोणाचेरूच एडिशनल टॅक्सीस न घालता हे बजेट केल्लें आसा. ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल CMाचें पयलीं म्हणटा तें अभिनंदन करतां. हांव स्पेसिफीक पॉयंट्साचेरूच उलयतलो सर. म्हाका दिसता की आज ह्या बजेटान जो स्ट्रेस दवरला तो एक तर हेल्थाचेर आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आसा, पावराचेर आसा, एग्रीकल्चराचेर आसा आनी एड्युकेशनाचेर आसा. ह्या दोनूच गोश्टीचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता हेल्थान आज आमी पळयतात की तुमी एक 2121 कोटीचें बजेट आज हेल्थाक दिलां आनी इतलें आसून सुद्दां GMCक आमी पळयतात की आज इतली गर्दी पडटा की ताज्या खातीर खंय तरी तो लोड कमी जावप तांचो म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. हांव सगळ्यान पयलीं तोखणाय करता त्या दोतोरांची थंय जे आज म्हणजे 24 hours ड्युटी पटून एक एकटें करून थंय आज आमच्या लोकांक तांचें हें करता. पूण त्यो लायनी पळोवन अशें दिसता की ह्यो लायनी वाडत आसा आनी लोड GMCचेर पडत आसा आनी त्या खातीर जे अर्बन हेल्थ सेंटर्स आसा नाल्यार आमचे CHCs आसा तांकां चड मातशें स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा आनी ताच्या खातीर 75 कोटीची तरतूद जी ऑनरेबल CMान केल्या ती वाडोवन म्हाका दिसता ही सगळ्या तालुक्यांनी जी CHC आनी अर्बन हेल्थ सेंटर्स आसा तांकां आनी घट करपाची गरज आसा. आमचे वास्को पुरते उलयले जाल्यार आमची अर्बन हेल्थ सेंटराक सद्या जागो पसून ना. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी खंय तरी एक जागो पळोवपाचो प्रयत्न करता. पूण इल्ली चड तरतूद केली जाल्यार तांची एक इंडिपेंडंट अर्बन हेल्थ सेंटर आसप म्हाका दिसता चड गरजेचें आसा जेणे करून GMC वयलो लोड कमी जातलो. GMCन आज आमी गेले जाल्यार दोतोरांक तुमचे कडेन उलोवपाक पसून टायम नासता, इतली गर्दी आसा. तातूंत भितर तुमी MBBS जे आसा तांचे सीट वाडयले पूण कॉरस्पॉन्डिंग जे MDचे वाडोवपा आशिल्ले स्पेशलायज्ड फिल्डान ते वाडोवनात. ती वाडोवपाची म्हाका दिसता चड गरज आसा आनी ते केले जाल्यारूच आमचे हेल्थ सेक्टर आनी इल्लें स्ट्रॉंग जातलें अशें म्हाका दिसता. म्हाका ऑनरेबल CMाक सांगन दिसता की तुमी ह्या बजेटान हेल्थ सेंटरांक तुमी अपग्रेडेशन करून तुमच्या बजेटान सेंटरा कडल्यान जो फंड येता ताका क्लब केलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां दोनूय गोश्टी ह्यो करपाक मेळटल्यो. सर, एग्रीकल्चराचेर म्हाका उलोवपाक जाय की फाटींच आमी आमची एग्रीकल्चर कॉलेज पयली एग्रीकल्चर कॉलेज आज गोंयांत स्टार्ट जाली. आज हेल्था बरोबरूच ते हेल्थ आमी बिगडोवचे पेक्षा ते हेल्थ सुदारपाक कशें शकता हें पळोवपाक गेल्यार एग्रीकल्चराचेर आमी चड भार दिलो जाल्यार जी भाजी फळां आमी खाता ती सपोज हेल्दी आसली म्हाका दिसता जाल्यार हेल्थाचेरूय आमचो कमी परिणाम जातलो. आनी त्या खातीर म्हाका ऑनरेबल CMा बरोबर आमी गुजराताक गेल्ले तेन्ना थंयचे जे गव्हर्नर आसा आचार्य देवव्रतजी ते नॅचरल फार्मींग करता. तें CMान तेन्ना पळोवन रोखडेंच हांगा तांचो एक तांकां इनवायट केल्ले आनी तांचे आमचे गोंयचे जे फार्मर्स आसा तांचे कडेन तांणी इंटरेक्शन करून म्हाका दिसता 400 ते 500 फार्मर्स त्या हाका आशिल्ले आनी तातूंत भितरले चडशे जाणांनी प्राकृतीक शेती ही तांणी हें केल्या म्हणजे नॅचरल फार्मींग जातूंत भितर कॅमिकल ना आनी आमी फाल्यां खातात त्यो बऱ्यो भाजयो आनी बरें रेवेन्यू मेळून म्हणजे लागवड पसून चड जाता आनी चड ताजो रेवेन्यू पसून येता. सो म्हाका दिसता CMान थोडे आनी इल्ले एग्रीकल्चराक चेर भर दिवन सपोज तांकां इल्ली चड तरतूद करून प्राकृतीक शेती ही आनी ताजो प्रचार आनी प्रसार कसो जातलो हाजेर मातसो भर दिवन एग्रीकल्चरान तर तुमी कॉलेज ओपन केल्या आमच्या भुरग्यांक तुमी एक नवी संदी दितात पूण ताजे बरोबर तांकां आनी लोकांक ओडपा खातीर सबसिडीज ज्यो जाय त्यो CMान तातूंत तरतूद करची अशी म्हाका सांगन दिसता. पोदोळ आमचो ऑनरेबल MLA उलयता आसतना दिगंबर बाब ताणें सांगलें की बेगर होमाचेर म्हजो स्पीकर सर प्रश्नूय आशिल्लो. आज नवी टुरिजम पॉलिसी येता आनी नवी टुरिजम पॉलिसी जेन्ना येता आज आमचो ट्युरिस्टीक स्टेट आनी आमचे लाखांनी ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता आनी गोंयांत येतकूच तांकां सगळ्यान पयलीं आमच्या निसर्गा बरोबर निसर्ग रम्य असो दिसता आसतना थंय ते भिकारी दिसता आनी ते इतले मोठ्या प्रमाणार जाल्या की तांकां कंट्रोल करप आतां शक्य ना. त्या खातीर पयलीं आशिल्ले बेगर होम ते बंद कित्याक पडले अजून म्हाकाय खबर ना. पूण ऑनरेबल CMाक ही मागणी
की आज हे जे बॅगर्स आसा ते खूब मोठ्या प्रमाणात आज सगळे कडेन पसरिल्ले आसा. तातूंत भितर बॅगरांचे आतां रॅकेटूय जालां, भुरग्यांक किडनॅप करप तातूंतय खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागता, तुमी जेन्ना इतले सगळे फायनान्शियल एलोकेशन ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी केलां जाल्यार इल्ले थोडे एक बॅगर होम एक सावथ गोवा खातीर एक नॉर्थ गोवा खातीर केले जाल्यार आमकां ते टुरिजमाकूय खूब बरें पडूंक शकता. ट्रान्सपोर्टाचेर स्पिकर सर 700 बसी तुमी 700 करोडाच्यो सगळ्यो म्हणजे एंटायर कदंबाचे फ्लीटूच तुमी बदलपाक सोदता, म्हणजे नव्यो घेवपाक सोदता, रिप्लेस करपाक सोदता. ही खरोखरच म्हाका दिसता तोखणाय करपा सारकी गोश्ट आसा. इतले वर्सां कदंबान जो ट्रॅवल करता खुबश्यो बसी बऱ्यो आसा आनी पूण खुबश्यो बसी डॅमेजूय जाल्यो, खुबश्यो बसी आमच्यो ओल्ड जाल्ल्या कारणान त्यो गॅरेजीनूय आसा. सो 700 कोटीचो प्रोविजन जो तुमी केला म्हाका दिसता हातूंत खरोखरच गोंयच्या ट्रान्सपोर्ट सिस्टमाक कनेक्टिविटी खातीर आनी लोकांच्या हाज्या खातीर खूब बरें पडटलें. न्यू एंड रिन्युवेबल एनर्जी आज तुमी तांकांय एक बरी भारीव तरतूद करून दिल्या, पूण तातूंत भितर अजून पर्यंत जाय तसो प्रसार जावपाक जाय दिसता म्हाका. आमी लास्ट टायम ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगिल्लें की तुमी एटलिस्ट गव्हर्मेंट जी बिल्डिंग्स आसा थंयच्यान तुमी स्टार्ट करून एक आमच्या गव्हर्मेंटाचें सिरियसनेस दाखोवचें म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां 2 प्रोजेक्ट करूनय दिल्या, पूण आनी प्रोजेक्ट जावचे जाणे करून दुसरो जो मनीस पळयता ताका एडॉप्ट करपाक बरें पडचें. आनी तशें केल्यारूच म्हाका दिसता आमी एनर्जी वेवस्थीत ही रिन्युवेबल एनर्जी वेवस्थीत रित्या यूज करपाक शकतले. स्पिकर सर म्हाका आनी 2च प्रश्न म्हणपाक आसा. आज आमी पळयतात की फाटींच आमी पळयलें की आमी मागिल्लें लास्ट असेंब्लीनूय मागिल्लें की आमचे रिकॉर्ड्स जे आर्कायवान आसा ताजें डिजिटायजेशन जावप हें खूब गरजेचें आसा. खुबश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा आनी म्हाका खुबशे फ्रॉड्सूय तातूंत घडिल्ले आसा, पानाची पानां काडून व्हरून हें केल्लें आसा. पूण ऑनरेबल CMच्या आनी म्हाका दिसता मिनिस्टराच्या सतर्कता तांची आशिल्ली म्हणून खंय तरी ते कोण ते अशें करताले. म्हणजे आमी जे पळयलें की म्हणजे हजारांनी कोटीची ज्यो फ्रॉड्स जाल्ले आसा म्हणजे पानां पिनून ती सारकी मॅनिपुलेट करून तशा तशी आशिल्लें ताचें नांव चेंज करून दुसऱ्याचें नांव थंय येवप आनी ती पानां परती त्या बुकान वचप हें परत जावचें न्ही. तुमचे नजर ताजेर आसाच, पूण जो पर्यंत डिजिटायजेशन जावचें ना, जो पर्यंत इलेक्ट्रीक माध्यमाचो आमी फायदो घेवपा ना तो पर्यंत असले लोक चोरी करत रावतले आनी ताच्या खातीर तांचेर कंट्रोल दवरपा खातीर डिजिटायजेशन करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. स्पिकर सर लास्ट एकूच पॉयंट उलयता हांव. आज आमचे डिजेबल्डा खातीर म्हणजे दिव्यांगा खातीर आमी खुबश्यो गोश्टी करतात. फाटींच पर्पल फेस्ट जालें आनी दिव्यांगा खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो योजना. परवांच म्हाका दिसता 18 तारखेर आमी दिव्यांगा खातीर ऑनरेबल CM हांगा स्कुटर्स दिवपा आसा, इलेक्ट्रॉनीक स्कुटर्स नाल्यार इलेक्ट्रीक हाजेर वता ते स्कुटर्स. आनी इतलें आमी दिव्यांगा खातीर करत आसतना तांचो हक्कूच आसा, ताचे बद्दल कांय दुबाव ना, पूण तांचो करता आसतना म्हाका दिसता UDID तांची जी कार्ड्स आसा आज आमच्या गोंया भितर अरावंड 1 लाख डिजेबल्ड म्हणजे दिव्यांग आसा आनी आमचे अजून पर्यंत तांचें सर्टिफिकेशन न जाल्ल्या कारणान अजून तांकां UDID कार्ड मेळपाक खूब कठीण वता. आनी 15,000 म्हणजे 1 लाखांतले 15,000 दिव्यांगांक आमी ते सर्टिफिकेट दिवपाक शकले जाणे करून तांकां तें बेनिफीट घेवपाक मेळटा. पूण अजून पर्यंत जे 85,000 उरल्या ताच्या खातीर एक तर गव्हर्मेंटान कॉन्ट्रॅक्टाचेर दोतोरांची शॉर्टेज आसा, दोतोरांची शॉर्टेज सगळ्या कडेन आसा आनी त्या खातीर खंय तरी 1-2 दोतोर सपोज ह्याच कामा खातीर UDID कार्डाचें सर्टिफिकेशन करपा खातीर डिजेबिलिटीचें सर्टिफिकेशन करपा खातीर ऑनरेबल CMान एक तरतूद करत जाल्यार म्हाका दिसता दिव्यांगा खातीर खरोखरच कालूच ऑनरेबल CM उलयतालो आनी तांच्या हातून हांव सामको सहमत आसा. म्हणजे तांकां जेन्ना आमी हें फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें आमी सगळ्यांनी पळयलें तांच्या तोंडार जो हांसरो आशिल्लो, म्हणजे आमच्या खातीर पसून कोण कितें फुडाकार घेता. आनी गोंयांत म्हाका दिसता आमची पयली स्टेट जे दिव्यांग अशें पर्पल फेस्टिवल हातान घेतले ताच्या खातीर ऑनरेबल CMाचे हांव खरोखरच आभारी आसा. पूण ताजे बरोबर ही UDID कार्ड्स तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांकां बेनिफीट आनी बरें मेळूंक शकता, तांचें लायफ आनी सुदारूंक शकता. आनी ताच्या खातीर दोतोरांची वेवस्था सपोज कॉन्ट्रॅक्टाचेर पसून घेतली आनी सर्टिफिकेशन करपाक सपोज घेतले जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. हांव चड वेळ घेना, पूण बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आसा, खूब जाणांनी उलयल्या. पूण म्हाका दिसता हो सरकार आमचें गोंय विकसीत कशें जावचें आनी गोंय स्वयंपूर्ण कशें जावचें हें जें ऑनरेबल CMाचें स्वप्न आसा स्वयंपूर्ण गोवा 2.0
विजन मिशन विथ अ विजन आमी सदांच म्हणटा त्या विजनाचेर आमी रायट ट्रॅकार आशिल्ले दिसता आनी डबल इंजिनचें सरकार आशिल्ल्या कारणान नरेंद्र मोदीजीचोय आशिर्वाद आमचेर आसा. हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन मागतां जितल्यो स्किम्स आमकां नाल्यार पयशे आमकां सेंटरा कडल्यान मेळूंक शकता तितलेय ताजो फायदो घेवन ह्या बजेटान भितर अपग्रेडेशन करचें. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.